सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सोवे आसो. सालुखा परमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकाचो शुभवर्तमान आवस्वर 9 आणि वळ 28 30 आणि 6 पर्यंत. St. Luke's Gospel, chapter 9, verses 28 to 36. जेजूचे रूपांतर. इतलें सांगून सुमार 8 दिसां उपरांत पेद्रूक, जुआंक आनी जाकोबाक आपणा सांगाता घेवन जेजू मागणें करूंक म्हणून एक दोंगराक गेलो. मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचें सारकें बदललें आनी ताचे वस्तूर परजळीत धवें जालें आनी आपले 2 जण ताचे लागीं संभाशण करतले. ते मोइजे आनी एलिया. ते महिमेन भरून परजळतले. ताच्या निर्गमना वरवीं देवाची मंडावळ जेरुसलेमांत तो कशें संपूर्ण करतलो ते विशयांत ते उलयतले. हेणे पेद्रू आनी ताचे सांगाती न्हिदेन पिकल्ले. पूण ते जागे जाताच जेजूचो वैभव आनी ताच्या सांगाता उबे आसलेल्या दोगांक तांणी देखले. ते दोग जेजूक सोणवेचे वेळी पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री, आमी हांगा आसलेलें बरें. आमी 3 तंबू मारया, एक तुका, एक मोइजेक आनी एक एलियाक. आपूण कितें उलयता म्हणून तो नेना आसलो. अशें तें उलोवन आसतनाच एक कुपान येवन तांचेर दांफान घालें आनी त्या कुपांत रिगतना ते भियेले. तो त्या कुपांत तावन एक ताळो आयकलो. हो म्हजो पूत, हांवें मिसून काडलेलो, ताका आयका. हो ताळो तमताच थंय जेजू एकलोच आसलो. शिसांनी हो गुट सांबाळलो आनी आपणे देखलेल्या संगती विशयांत तांणी कोणाकच कितें सांगलें ना. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. तुमी म्हजी दादोसकाय आनी म्हजो मुकुट. मोगाच्यानो सोम्या थंय थीर रावा. ही जावन आसा उतरां सा पावलाची आनी ही जावन आसात उतरां म्हजी. तुमी जावन आसात म्हजी दादोसकाय आनी म्हजो मुकुट. सोम्या थंय तुमी सदांच थीर रावा. देवाचे उतार आयकून जायतो काळ तो जायत्या वर्सां तावन देवाचे उतार आयकून सोम्याच्या मोगांत थीर आशिल्ल्या भाव भयणीन उडलो. सकाळीं एका भयणीन हांगा मागता आसतना उबें रावन उक्त्यान जोरान व्हडल्यान मागलें, सोम्या, कोण तुजे सवे आसा तांचे सवे रावोंक म्हाका तूं फावो कर. कोण तुजे सवे नात तांचे सवे रावोंक म्हाका केदिंकच तूं दिनाका म्हणून. सोम्या, कोण तुजे सवे आसात तांचे सवे रावोंक म्हाका फावो कर आनी कोण तुजे सवे नात तांचे सवे रावोंक तूं म्हाका दिनाका म्हणून. तूं गूंड अर्थ आसा भावा भयणीन. आमी कोणा सांगाता आसा, आमी कोणा सांगाता रावोंक कुशी व्हरता. आज देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आमकां समजतलें. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेजू येता वरे विंगड जाग्याक. लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 9 वळ 28 तावन 30 आनी 6 पर्यंत. थंय वयर बरयलां जेजूचें आनी जेजूचें रुपांतर खंय जालें? जेरुसलेमांत गी. जेजूचें रुपांतर खंय जालें? बेतलेमांत गी. जेजूचें रुपांतर जालें खंय? नासरेतांत गी. विचारा, तुमकांच तुमी विचारा. हर एक शब्द तुमच्या मतीन कणसया. जेजूचें रुपांतर जाता खंयसर म्हणलें समजून घेया. आनी तशेंच तुजें आनी म्हजें आमचें रुपांतर खंय जाता. खंय आसल्यार, खंय गेल्यार, खंय रावल्यार जाता म्हणलें आज तुका आनी म्हाका आमकां समजतलें. आयकुया जेजूचें रुपांतर. जेजूचें रुपांतर. इतलें सांगून सुमार 8 दिसां उपरांत पेद्रूक, जुआंक आनी जाकोबाक आपणा सांगाता घेवन जेजू मागणें करूंक म्हूण एक दोंगराक गेलो. ते गांगीस घेता न्ही सक्कड 12 जाणांक. 12 जाणांक घेवन गेलो जाल्यार पिकनिकाक येते आसले. जेजू त्या 12 जाणांकी घेवन गेल्लो तर ताबोर गुड्यार तांचे पिकनीक जाते आसलें.
जेजू घेता केवल तेगांक पेद्रूक जुवांक पेद्रू जुवांव जाकोब मेळून जेजू संगी गेले ते सोलोन ताबोर गोड्यार सोडून गेले ते ताबोर गोड्यार सोडून गेले ते कोण पेद्रू जुवांव जाकोब मेळून जेजू संगी गेले ते सोलोन ताबोर गोड्यार सोडून गेले ते ताबोर गोड्यार सोडून गेले वरे विंगड जाग्यार म्हणटा देवाचे उतार आणि वरे विंगड जाग्यार कित्याक वेतात परत्यान वास इतले सांगून सुमार 8 दिसा उपरांत पेद्रूक जुवांक आनी जाकोबाक आपणा सांगाता घेवन जेसू मागणे करूंक म्हणून एक दोंगराक गेलो. वरे विंगड जाग्याक मागणे करूंक वरे विंगड जाग्याक दोंगराक देखून तुम्ही हांगा आसर मागण्याक येताना कोण पळय मागण्याक येता तांकां मात घेवन या मागणे करूंक खुशी व्हरतात देवाचे उतार आयकोंक खुशी व्हरतात आनी वरे विंगड जाग्याक देवान आमकां फाव केला न्ही वरे विंगड जाग न्ही सभा जाणांनी उल्लेख केला हाज्या पयलीं आजी केला थोड्यांनी शांत वातावरण न्ही वरे विंगड जागो आनी वरे विंगड जाग्यार कितें जाता हांगासर कितें जाता मागणें जाता मागणें करूंक म्हूण गेलो मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचे सारकें बदललें केदाळा बदलता तुझे मुझे आमचे मुखामळाचे कितें म्हणटात सारकें केदाळा बदलता मागणें करतना न्हिदतना न्ही न्हिदून आसलेल्या वेळार सारकें कळटलें थोडे फावटी आमचो भाऊ विक्रम तुमकां सांगतात की सांगता न्ही हांगा तुमी हांगा कित्याक आयल्यात आयकोंक आयल्यात न्हिदोंक येवंक ना म्हणून वय मू केदाळा तुज्या आनी म्हजें आमचें तोंड परस जळटा मुखामळ परस जळटा मागण्यार आसतना म्हाका आतां एवढाच आसा 6 वर्सां पयलीं हांवें आयकल्लो वो धाकलो आमचो रिती दिवचो फादर वल्लुरान तो ल्हानसो भुरगो आसतना ताजी आवय ताका इगर्जेक आपूण व्हरतली केरळांत तांच्या इगर्जेंत ल्हान भुरगो आसतना आपूण व्हरतना आवय वचून पवित्र सक्रामेंत आमकां दिंबेर पडोवन मागताली सक्रामेंता पळोवन आनी हो भुरगो हिका पळयतालो खंय कित्याक थंय पळयता कोणाक पळयता अशें मागता ती भक्तीपणान ती मागता थंयच पळोवन मागता दिश्ट काडिनासतना मागता कोणाक पळयता म्हणून ताणें सक्रामेंता पळयलो कोणी दिसूं ना ताका सक्रामेंतांतली दिश्ट काडून आवयच्या मुखामळाचेर ताणें दिश्ट घाली खंय थंयसर ताका परजळ दिसलो खंय आपल्या आवयच्या मुखामळाचेर पुताक पळय परजळ दिसलो कित्याक ती मागण्यार आसली आनी वो मांगाणें करनासलो ती मागण्यार आसली पूण वो मांगाणें करनासलो हेणे तेणे वयर पोंदा आका ताका हांकां तांकां फरक वचू भाव भयणीनो फरक वचू हांवें एक ल्हानशें एक गडीत आयकलें एकली पाद्रा बसोशी येता आनी म्हणटा हांव आनी मिसाक येना हांव आनी इगर्जेक येना कित्याक इगर्जेक आयल्यार आमकां तुमी कितें सांगतात तें आयकोंक आमकां साथ दिना कित्याक हाका ताका हांकां तांकां पळयतना खंयच्याच मतीक वचना मागणें केल्ल्या बरी जायना आनी हांव इगर्जेक येना देखून पाद्राबान तिका एक सांगलें खंय अळे तुवें तुजो निर्णय घेतलाय वय पूण आज तुका एक ल्हानशें काम दिता कांय ना अळे हे ग्लासांत उदक भर आनी तूं हातान धर ह्या इगर्जेच्या बंदून एक रावंड ये तूं आनी त्या दाळा तुजो निर्णय सरको गी सरको न्हय म्हणल्यार हांव सांगता म्हणालो पाद्र्याक जायत म्हणाली ती ग्लासांत उदक भरलां हातान कान गेला ही कान घेवन गेली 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 एकूच एक तेंबो उदक भायर सकला पडान अशी एक सुत्तूर काडून आयली पाद्राबा मुखार आनी म्हणाली फादर पळय एकूच एक तेंबो उदक हांवें सकला पडोवंक दिवंक ना देखून आनी मुखार म्हाका मिसाक घेवंक नाका म्हणटा पाद्राब म्हणालो अळ्यान तूं आसा तुज्या त्या हाका कारणाक एक जाप कित्याक एक तेंबो उदक पडोवना कित्याक त्या भरुल्ल्या ग्लासांतले एकच एक तेंबो उदक सकला पडोवंक ना
कित्याक तिजी दिश्ट तिजें ध्यान तिचें मन खंय आसलें ह्या फुडां कशें तुवें त्या उदकाचें तुवें दिश्ट दवरून तेंपो पोडान अशें कशें सत्रा घेतली त्याच प्रमाणे तूं इगर्जेक आयिल्ल्या उपरांत तुजी दिश्ट सोम्याचेर कंसय कोणीय कितें केल्यार कोणीय कितें म्हळ्यार तुका कांयच फरक आनी तूं आसा जाबा भयणी देखून कोण मागण्या वेळार सैरभैर जाता निजाय की कोण मागण्या वेळार सैरभैर जाता आतां आमकां वेगळें आयकूंक मेळटलें जेजू मागण्या रुपांतर जाता पूण येतेक न्हिदेन जेमेन न्हिदोवन आसता कोण मागता कितें वाचलें तुवें जेजू मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचे सारकें बदललें मागण्यार आसतना मुखामळाचें सारकें बदललें आमच्या मुखामळ केदाळा बदलता आरशा मुखार आसतना आमच्या मुखामळाचें सारकें केदाळा बदलता आरशा मुखार आसतना ह्या बॅगांतले एक काण लेप काडटना आमच्या मुखामळाचें तुमकां बेजार जाता जावं पुरो कालच हांवें वाचलें एक ल्हानशें भुरगें दुबळें भुरगें बालून पुग्गे इकून तें पयशे इल्ले ताज्या दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर जोडून आसले आनी त्या भुरग्याक एका आर्टिस्टान ह्या TV सिरियलाच्या त्या पंगडान ताका व्हेलें ताका बरें करून नाणयलें ताका बरें करून ताका मेकअप दिलें बरें उस्तूर घालें आज तें मॉडेल जालां आज ताच्या कुडीची सोबाय बदलल्या पूण ताची असली सोबाय ताणें होगडायल्या तें बालून इकतालें जाल्यार सुटसुळे आसली मात्र न्ही खरी सोबाय ताची ती घेवन आसलें तें पूण आज आर्टिफिशल सोबाय ताका दिल्या आनी एक सुमार तेंपा पयलें हांवें ल्हानशे भुरग्याची एक पिक्चर मेसेज पळयली ल्हानसो भुरगो आंगार कांय उस्तूर ना बसला आनी की कालिंग एक चॉकलेट खावन आसा हांसोन आसा तोंडार कितलो हांसो आनी तो पळोवंक सावळो काळो न्ही सावळो पूण ताज्या तोंडार ती आसली ती कितें म्हणटात तो हांसो ताजी सोबाय दाखयता तें बऱ्यांतलें बरें न्हेसल्लीं आसात जावं बरें न्हेसल्यान ते आंगार बरें उस्तूर आसा बरें भांगार सगळें आसा पूण तोंड दिसान आमकां सोंड दिसता मुखामळ आमकां दिसना मुस्कारा मुसुंडान दिसतात वैगिनी म्हणल्यार तुमीच चिंता खाली एक आर्टिफिशियल आमी स्मायल दिता स्मायल प्लीज एकलो फोटोग्राफर मेल्ल्या मोड्या की स्मायल प्लीज म्हणालो म्हाका तो सवय जाल्या खंय कोण्या मोरणाच्या घरा गेला फोटो काडूंक आनी फोटो काडटना स्मायल प्लीज म्हणटा देखून आमकां स्मायल प्लीज म्हणलें तेका फोटो काडटना केले आर्टिफिशियल स्मायल दिवनूच आमची सोबाय आमी चडयल्या शिवाय असली सोबाय कुडीची म्हण सांगा ना भायली सोबाय न्ही भितरली सोबाय हांवें हाज्या पयलें तुमकां सांगलां पेद्रूचें पयलें पत्र वचो 3:3 1 Peter chapter 3:3 ऐका तुमची सोबाय जायनाये बायली विणलेल्या केसांची भांगारा शिंगाराची तुमची सोबाय जायनाये भांगारा शिंगाराची आणि नेसलेल्या अंग वस्त्रांची बगार जायसे ती भितरल्या व्यक्तित्वाची देखीन रुपांतर जाय जी आमी भितर मिसाच्या सुरवेर हांवें सांगलें जाय जे भितरल्या स्वभावाची आनी कसली ती दुलोब आणि शांत काळजसो स्वभाव म्हणल्यार अविनाशी मोतयाची देखून आमी म्हणटा दुलोब जेजू मोगाळ उदा कितलो मोवाळ इश्टामसो आमचे संगी दीस रात रावता आमकां सांबाळसले दुलोब जेजू मोवाळ्यान बदललो जेजू देखून तुमची सोबाय जायना बायल्या केसांची भांगारा शिंगाराची बघा जायसे ती भितरल्या व्यक्तित्वाची दुलोब आनी शांत काळजाची आणि स्वभाव म्हणल्यार अविनाशी मोतयांची दुलोब स्वभाव शांत स्वभाव खालतो स्वभाव जेजू बोळो आनी
कालची शिकवण आयकल्या उपरांत आमच्या भयणीन लिंडान बरें कावान बरोवन धाडला म्हाका ते मागीर आमी टायप करून तुमकां वानीन क्रेस्टान घालता कालची सगळी शिकवण उशा बावाल्यान सिकट वचून बेसांव मागिल्लें गे म्हणून लिंडान तो काय बेसांव मेळ्ळा आतां बरें खावान बरयलां जेजू विशयान न्ही जेरी विशयान भिये नाकात जाया तुमी जेजू बरी म्हणून देखून हांगा तुजी आनी म्हजी आमची साल दैजे भितरल्या स्वभावाची अविनाशी मोतयाची जी देवा मुखार अदीक मोलादीक देव तें पळयता देव तुजें बायलें स्वरूप पळयना कितले फावटी आमी सांगलां सामुएलाच्या पयल्या पत्रांत 16:7 1 Samuel chapter 16:7 तुजें म्हजें बायलें रूप देव पळयना भाव भयण तूं लांब गी मोटवो गी सावळो गी गोरो गी मोठो गी बारीक गी सोबीत गी सोबाय नातलो गी ही सोबाय देव पळयना आयका 1 Samuel chapter 16:7 पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें ताचें रूप वा ताची उंचाय पळयनाका कोणाचें रूप पळोवन उंचाय पळोवन मोठाय पळोवन कित्याक हांवें ताचो कोणाचो तिरस्कार फाटला करून केला. वचनाका आज साबार जाणां हांवें आयकलें डीपी पळोवन काले म्हणटात मागीर फ्रेंडशीप सुरू करतात डीपीचेर कोणाची फोटो घालतात मागीर असली फेसबुकार वळख जावन मागीर वळख जावन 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 मागीर काजार जाता म्हणटाना दुसरी आनी एक ल्हानसो विडियो पळयलो एका गार्डनांत एक उदक संको आसा एक बरें कन्न नेटयल्ली एक बावली बरी नेटयल्ली एकली चली थंय उबी आसा एकलो तिच्या मोगार पडटाना मागीर ती एकामेका उलयतना हाताक हात धरतना मागीर खांद्याक खांद लागतना मागीर ती क्यारोन धरतना ताजे विग्गी पडटा आनी ताजे मास्की पडटा अशी दिसता वो भियान सकला उठता खंय उदकांत असले जायते जालां तुमच्या जिवितांत आज फेसबुकार पळोवन आनी जाल्यार वॉट्सॅपाचेर कितें फ्रेंडशीप जावन आज कितले जाण शिरकोन पडल्यात पण देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां सत्राय दिता तुजी आनी म्हजी आमची सोबाय जायची कशी आतां मास देव मनशांनी पळयल्या बरी बायलें पळयना कित्याक ताचें रूप वा ताची उंचाय पळयनाका कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार केला मनीस पळयता तशें देव पळयना नेगी सैरीक पळोवंक गेल्या वेळार कितें पळयतात पयलें म्हणटाले म्हणजे आमचे मालगडे सोमा भायर हाडन हात सोमा पळय तोंड सोमा पळय दांत सोमा पळय पांय तिक्के ते दालची नेसन तिक्के गगरो पाहिजे आसले गगरो तिक्के वयर करून पांय सोमा आसात की चट्टे की पळय म्हणटाले खंय मालगडे वय वय म्हाका आतां एवढं आसा बाबान सांगिल्लें सैरीक पळोवंक येताना आंगळे न्ही पांगळो न्ही देड पायासो न्ही देड मुटले न्ही म्हणून कितें पळयतले हांगा देवाचें तर कितलें सत पळय मनीस पळयता तशें देव पळयना कित्याक मनीस बायलें रूप पळयता पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता आमची काळजां कितलीं सोबीत आमची मनां कितलीं नितळ आमची चिंतनां कितलीं देवाक मानवता आमची उतरां कितलीं मोवाळ्याची मायपासाची मोगाची आमची भोगणां कसलीं देखून ताचे पयलीं हांवें तुमकां सांगलां तेसलोनिका घरां पयल्या पत्रां 5:23 1 Thessalonians chapter 5:23 आमची कूड धरली जीव धरलो आत्मो धरलो तिनी निर्दोश आसूंक जाय म्हणटा देवाचें उतर आनी देवाच्या भुरग्यांनी हें सांबाळीत जाय तुजी कुडी निर्दोशी तुजो जिवी निर्दोशी तुजो आत्मय निर्दोश सांबाळूंक आसा म्हणटा देवाचें उतर आयका समाधान दिता तो त्या दाळा मा तुका समाधान त्या दाळा मा तुका संतोष त्या दाळा मा तुका तृप्ती त्या दाळा समाधान दिता तो देव तुमकां सर्वटांनी पवित्र करूं सोम्या जेसू ख्रिस्ताच्या येण्या वेळार ताच्या येण्या वेळार तुमी कोणाक मेळोवंक येतात कोणाक मेळोवंक तुमी तयार जातात कशें पळय काजरा दीस रेस्परा दीस वकाल कोणाक मेळोवंक तयार जाता तुमी जाणात न्हवरो कोणाक मेळोवंक तयार जाता आनी कशें तयार जाता कितले बेगीन उठोवन तयार जाता आनी त्या दीस सोबोवच्या खातीर आदल्या रोस कित्याक सांगा रोस कित्याक रोस पुसतात कित्याक ह्या दुसऱ्या धर्मांत हल्दी सेरेमनी कित्याक तुजें बायलें रूप एक दीस तुमी सांगलें आयकलें न्ही बाबा कोण एंड्रून करंट आसता पर्यंत फॅन आसता पर्यंत
मात्र फॅना गेली करंट गेलो ताजे उपरांत असली रूप दिसले म्हणून ताका देखून आज भाव भयणीनं हांगा देवाचे अवतार म्हणटा ताच्या येण्याक तुम्ही सगळेच प्राण आत्म आणि कूड ही सभाय कुडीची सभाय जीवाची सभाय आत्म्याची सभाय कशी ती निर्दोषी नाही साडो नेसलेली कूड नाही सोबयलेली कूड नाही रंगयलेली कूड मेकअप केल्ली कूड निर्दोशी आता निर्दोष म्हणटा ना कुडींत निर्दोष कुडीच्या विश्वास निर्दोष न्ही तुझ्या दोळ्यांच्या दिश्टींत कानाच्या आयकोन्यांत जिबेच्या उलोवण्यांत हाताच्या वावरांत कामांत पांयांच्या चलवण्यांत पावलांत निर्दोशी तशेंच जिवांत निर्दोशी जीव म्हळ्यार मनांत नितळ काळजांत पवित्र तशेंच तुज्या चिंतनांत उतरांत भोगनांत तुज्या जिवितांत आत्म्यांत आत्मो नितळ म्हळ्यार पवित्र म्हळ्यार तुमी जाणात भावार्थांत भरोशांत पतीन विश्वासपणान निर्दोष सांबाळलेली आसो देखील रूपांतर म्हळ्यार केवळ काळी बायले रूपांतर न्ही भाव भयणी असले रूपांतर वाचती परत्यान समाधान दिता तो देव तुमकां सर्वटांनी पवित्र करूं सोम्यान जेसू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुम्ही सगळेच प्राण आत्म आणि कूड निर्दोषी सांभाळलेले असो देखून सांभाळलेले असो म्हणून देखून आता म्हजी कूड हांवें सांबाळची जीव सांबाळचे आत्म सांबाळचे म्हणून वडल भाव विक्रमे सांगले 7 दीस पवित्र पुस्तकांनी येवन बसल्या जायना पवित्र पुस्तकातले उतार तुझ्या म्हणजे आमच्या सदांच्या जिवितांत ते जारी जायचे भाव भयणी हांगा 2 दीस कितें आमी आयकलां उरले 5 दीस आमच्या कार्यांत आमच्या चिंतनांत आमच्या उतरांत आमच्या भोगणांत आमच्या संबंधांत जारी जायचे साबार जाणां तो दुर्सोन आयको मेळटा फादर ती मागण्याक येतात घराक आयल्या उपरांत त्या मागण्याचो प्रतिफळ दिसना देवाच्या उतरांचो प्रतिफळ दिसना साबार जाणें म्हाका सांगिल्लें आसा पयलींच्या वनी चड पयलींच्या वनी चड आमी दुसऱ्यांक कुमो करच्यांत दुसऱ्यांचे कश्ट आमी समजून तांच्या गरजांत पावच्यांत कालच्या शिकवणेंत ती तुमी आयकला गरज म्हणून कळाचे ना तें म्हजें काम न्ही म्हाका पडोवन वचना ना ते जाण आमी निर्दोशी जायना आज हांवें सोम्याची गुरपा जोडल्या हांवें कितलें काम केलें म्हाका पुरासन जायना देखून तिका पुरासन जाल्या तिका ह्या तांकां हांव वचून कुमो करता म्हणटना थंय आसा भाव भयणी आनीकी प्रतिफळ आत्मीक जिणी म्हळ्यार काले आत्म्याची वाच्या वेकांनी जिवचें न्ही आत्म्या सांगता जिवी आसा कुडी आसा की ना देखून ह्यो तिनूय सांबाळूंक आसात आनी निर्दोश सांबाळूंक आसात रूपांतर तुमचें म्हळ्यार तशें आमी वचता न्ही रोमाकारां बरयल्या पत्रांत आवसवर 12:2 रोमन्स चॅप्टर 12:2 रोमाकारां बरयल्या पत्रां आवसवर 12:2 ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात बदलाक तुमची मनां नवीन जावं पळय आनी मनां नवीन जायचे तुमचे जिणयेचें रूपांतर जावं न्ही कुडीचे हांगा बरो ना कुडीचें रूपांतर जावं जिणयेचें रूपांतर तुजी आनी म्हजी आमची जिणी बदला जे काल जिणी बदला आनी जिये म्हणलें काल आयकलां आमी न्ही खोटेपण सांडा आनी बरेपण आदार काल आयकलां न्ही देखून जिणयेचें रूपांतर म्हाका आतां एवढाच आसा पयली रीत तें दिताना एकली येयली गोवेशान तूं न्हिदोन आसता आळशी रेड आळशी हें काम करिना हें करिना ताजे प्राण सांगलें तुवें रेतीर कर बरी कर तूं गोवेशांत उलयनाक बरी रेतीर कर आनी फावटी तूं गोवाक येपण हाड तुजे थंय जाल्ली बदलावन पळोवन तो येवं दी म्हणून आयली दुसऱ्या रितीरेक तो गोवा कापून हाडून आयली दोगांयनी सांगाता रितीर केली ताजे उपरांत म्हाका मेळ्ळी दोगांय आतां तुजो घोव कसो आसा म्हणटना पयलें तो दुकरा बरी न्हिदोन आसतालो आतां रेड्या बरी काम करता म्हणून तिणें सांगलें तेलुगू भाशेंत దున్నపోతులాగా పనిచేస్తున్నాడు ఫాదర్ దున్నపోతు म्हळ्यार रेडो पयलें तो जावन आसलो दुकरा बरी गट्ट गोटो न्हिदोन आसतालो जिणयेचें रुपांतर ल्हानसो दाखलो
देखून समेत आयिल्ल्या उपरांत तुवें खरेंच देवाचे उतर स्विकार केला जाल्यार ती सुटसुडाय, ती उर्बा, ती उमेद, तो मोग, तो त्याग, तो सॅक्रिफीस. देखून हांगा केदाळा रुपांतर जालो जेजू पाटी आयच्या शुभ वर्तमाने मागण्यार आसतना मागण्यार आसतना. देखून आमचे हर एक मागणे आमच्या जिणेचे रुपांतराक आमकां वाट उक्ती करता बाबा. खरें मागणे, नीज मागणे. मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचे सारकें बदललें. आतां मागणें म्हळ्यार कितें? मागणें म्हळ्यार ब्ला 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 पटा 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 करून मागणें गे. खरें मागणें म्हळ्यार कितें? सगळें तूं विसराताय आनी कोण आसो तुजो संबंद? बापा आसो तुजो संबंद. आनी त्या दाळा तुजे मुखामळ न्ही गे परस जळटा. कित्याक बापाची कृपा वळटा, उजवाड तुजेर परस जळटा. मात न्ही सगळें कितें बापा तें आसा तें सगळें तुका. कशें पळय वळांतलें उदक आमी सोडून दिता, त्या दाळ वळता उदक वळून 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 तेता वय मू. आनी वयर पळयल्यार खंय तावन येता तें त्या बांयत तावन वळटा, ह्या वळांत तावन वळटा. त्याच भशेन ताणें सांगलें सर्गी तावन येता जिविताची सर्वांक दिता जेजू जिविताची सर्गेंत तावन येता जिविताची सर्वांक दिता जेजू. आनी तें उदक नितळ वय म्हणून आमी वापरलें वेता वेता पूण येता येताना आमकां कितें मेळटा? वळोन येवचें कितें मेळटा? म्हाका आतां उडास आसा. आमच्या घरा कडेन आसली बांय वळताना आमी वचून तें वस्तू धुताना पुरो मेळ्ळें वळून गेले. पूण नवें नवें बरें बरें नितळ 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 झरीचें उदक येवनूच आसता. मागण्यार आसतना तशेंच जाता भावा भयणी. खऱ्या मागण्यांत आसतना तें व्हडोल कोणें उल्लेख केलो न्ही गे. हांगा आराधन, हांगा मेसाचें बलिदान, हांगा स्तुती गायन, हांगा देवाचें उतर, हांगा जेजूक साक्ष, हें सगळें आयकतना वेळ गेल्लोच. वेळ गेल्लोच. कितें आतां तुमी खंयच्यान मग्न आसात? दुसरे कडेन आमकां एक वर तरी बसून जाता गे. कित्याक जायना? आमी सारकी जागो जागोत तो पूण थंयसर मागण्यार आसना आमी. खरेंच तूं मागण्यार आसाय तर कोणी येवन कितें. म्हाका आतां एवढास आसा कितलीं वर्सां हांव थंय डिवायन कॉलांत आसलो वचून मुखार बसचें टॅबरनाकला म्हाका कोण येता कोण वेता म्हाका पडोवन वचून मुखार त्या टॅबरनाकला मुखार मुखार म्हजे वनी मुखार बसून कोणाक अवकाश ना थंय. म्हळ्यार मद्दें सायडीक बशीत. तेदा सगळो सकाळीं उठून एक एक वर मागण्यांत आसतना कोणून जायल्यार म्हाका कांय परवा ना. मात्र न्ही सवारपटी देखून तो हांगा आमी चलोवन व्हरतना जाल्यार एक वर आमी हांगा मागणें चलोवन व्हरतना आमचें ध्यान मन खंय आसा आमकांच कळना. एक वर एक दीस तुमकां कोणाक हांव अवकाश करून दिता ये हांव चलोवन व्हरा त्या जाल्यार तुमी कितले गडबडतात की नांगी पडल्या. अयो काल सांगचें कितें सांगचें वय गेनेगी पळया. पूण सतान आनी आत्म्यान तूं मागणें करतना कितलो वेळ आमी कोटल्या लोकां आमकां रावल्यार आमकां पुरासान पुरासान बगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रात्मा कृपा दिता सेवा करतना. पुरासान बगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रात्मा कृपा दिता. देखील मागण्यार आसतना तो पवित्रात्मा सॉरी रोमाकारां पहिल्या पत्र अवस्वर 8 वर्स 26 रोमन्स 8:26. तशेंच आमच्या अस्कतकायेन आमकां आत्म्याचो आदार आसा. आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचें कशें मागचें तें आमी नेणावून जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मून समचे खातीर आपल्या हास्का सुस्कारांनी विनंती करता. आत्म्यान आनी सतान मागचें म्हळ्यार अशें तुवें मागचें न्ही आत्म्यान मागचें. जोहांच्या वंजलांत वचपा 4 आनी वळू 26 सांगता न्ही गी जॉन 4:24 जोहांस वंजला वचपा 4 वळ 26 देवत्म देखून ताका आराधन करतल्यांनी आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करीसय. हेंगी हांगा सकाळींचे तडी उबे रावन मागतना तांच्या दोळे दाबून मागतना कशीं येतात तीं उतरां भावार्थाची उसारणी मात्रेणी देवाचें उतार मात्रेणी जेजू कार्गां. थोडी खंय म्हयन्याक 2-3 म्हयन्याक एकपटी येतात आनी व्हडलो बरो हाडून येतात हांगा आनी जेजूक पुराय काले म्हणटात ते सावन दितात. ते मागणे न्ही भाव भयणी.
ते मागणे न्ही तुमी आयल्या ताका त्या सामान दिवं हांगा आयिल्ल्यान कोणी त्या सामान दिवची गरजच ना हांव उक्त्यान सांगता वडोवल्या का बहिणी सांगले न्ही गे एकलो भाव मागणे चलोवन व्हरता ताजी व्यूज इतले तितले म्हणटा कितले त्या सामान येतात आनी खंयच्या त्या सामान खातीर मागतात म्हणून हांवें आयकलां पूण हांगासर तुमी जेजूक वळखल्या उपरांत त्या सामान उसारची गरज ना खाली बेस्ट सामान तुमकां मेळटात कित्याक कित्याक तुजी दिश्ट कोणाचेर तुजो भावार्थ कोणाचेर तुजो विश्वास कोणाचेर कोणाक मेळोंक आयलाय कोणाक आयकोंक आयलाय जेजूक आयकोंक जाय म्हाका जेजूक आयकोंक जाय नितळ मनान पवित्रपणान जेजूक आयकोंक जाय जेजूक आयकोंक जाय म्हाका जेजूक आयकोंक जाय नितळ मनान पवित्रपणान जेजूक आयकोंक जाय सांगात आमी गावुया सर्व मेळ वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्परा लागीं सरुया सांगात आमी गावुया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्पराक देखून आज हें गरजेचें मागण्यार आसतना तूं जाताय रुपांतर आनी रुपांतर जाल्ल्या वेळार कसलें सगळें पळोवंक मेळ्ळें आयका आणि ताचे वस्तूर परसळीत धवे जाले पळया न्ही बाबून तो मात परसळीत न्ही आंग वस्तर जळजळीत सगळो जागो परसळीत आंग वस्तर जळजळीत सगळो जागो परसळीत धवे जाले नेसन ताचे दोणकारां प्रासून नितळ धवे जाले नेसन ताचे हांवें थोडे फावटी तुमकां उलो दिला बऱ्यांतल्या बरें न्हेसोन या फॅशन कर न्ही कित्याक म्हळ्यार तुजें मोन नितळ आसतना काळीज नितळ आसतना तुजी कुडी नितळ आसूंक जाय नाजाल्यार देगेक बसयल्ल्याक मागणें करूंक जायना तुज्या त्या कितें म्हणटा जर सारकें नांव येना जाल्यार सारकें तुजें गामाचें वस्तूर घालून तूं येताय जाल्यार तुज्या कुशीन बसून आसल्ल्यांक बसूंक जायना भाव भयणीन साबार जाणांक सांगतना बेजार जाता तूं हात उखोल हालेलुया म्हणटाना तुजो घाम तुज्या कुशीन आसल्ल्यांक घाट कोणी तुमकां सांगना देखून उक्त्यान हांव हांगा जावन सांगता तुमी कित्याक नितळ बऱ्यांतलें बरें कित्याक न्हेसोन येयचें म्हळ्यार ह्या खातीर तुमी सोम्या सोमे तो एकवट जोडून आसतना तुज्या कुशीन आसल्या भावाक या भयणीक खंयच्याच तरी अडकळ जावंक नजो जालें हांगा सुमार जाणांनी म्हाका येवन सांगलां मातेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 22 वळ 11 तावन 14 ऐका मातेवाचो वांजेल अवस्वर 22 वळ 11 तावन 14 सोम्याच्या जेवणांत बरें न्हेसोन येनातलेल्याक कशें कान उडयतात थंय जाताल्यो किंकराट्यो आनी कितें जातालें रुदान आनी वेळाप म्हणटा देवाचें उतर ऐका मॅथ्यू 22 वर्स 11 to 14 सैऱ्यांक पळोवन राय माटवाक आयलो आनी थंय लग्नाची न्हेसोन नेसनातलेल्या लग्नाची नेसन लग्न म्हळ्यार कितें संबंध आतां हांगा मागण्याक आयल्या वेळार संबंध कोणा कडेन पळया न्ही लग्न म्हळ्यार तुमचो व्हंकल्या न्हवऱ्याचो लग्न संबंध न्ही हांगा लग्नाची पवित्र मुस्तायकी तुमी नेसोन येनातलेल्या कितें म्हणटा एकल्याक ताणें देखलो रायान ताचे लागीं विचारलें इश्टा लग्नाची न्हेसोन नासतना कसो तूं हांगा भितर सरलोय देखून हांगा तुजें रुपांतर म्हणटा न्ही हें गरजेचें भाव आमी काम केल्ली ती मुस्तायकी घालता जावं पुरो दुसरे कडेन चलतात थोड्या कडेन आयता कित्याक म्हळ्यार मागण्याचो स्पिरीट ना बरमुडा घालून येतात चाड्ड्यो घालून येतात दिवायन कॉल सेंटरांत हांव एकदम स्ट्रिक्ट आसलो एकल्या ते शॉर्ट्स घालून फॉरेन टावन आयिल्ल्याक हांगा चाड्डी घालून येवंक ना म्हणल्यार ताका राग आयलो चाड्डी काण येवंक आगी म्हणाले खंय हांव जर सांगतालो काण भायर वच म्हणून तितलो अहंकार मनशाक सेक्युरिटी मनशान ताका सांगलें ना चाड्डी घालून भितर येवंक ना म्हणल्यार चाड्डी काण येवंक आगी आज पळयाने मनशाचो अहंकार कितें पळया देवाचें उतार सांगता कितें सांगता इश्टा लग्नाची नेसोन नासतना कसो तूं हांगा भितर सरलोय पूण ताणें जाप काडली ना कसो काडटलो कसो बसला गे तो इतल्या सैऱ्या मध्ये तुमकां मन जाता की आमकां खंय पयलें खंय वस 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 मटवाक वस म्हणटा चड्डी पिंदिल्ली चड्डी घालून कशें येचें म्हणटाले आमी पण आतां पुराय पिंदिल्ली नातल्यार पिंदूनच वेतात
एकलो भिकारी एका चेडवाक दोंपरा कडेन पिंदला हांगा पुरा सुमार पिंदले ते जीन्स घालून येता ना ही म्हजी एरिया हांगा भीक मागनाका वस्तू म्हणालो खंय वो भीक मागता तें भिकाऱ्या बरी दिसता पूण हांगा तशें न्ही लग्नाची मुस्तायकी नासतना कसो तूं भितर सरलोय तवळ रायान साकरांक सांगलें ताचे हात पांय बांदून ओळ्या न्ही जेजूची ओपारी न्ही जेरीची राय फरमायता ताचे हात पांय बांदून ताका बायल्या काळोखांत ताका उडया भायल्या काळोखांत उडया थंय जातलें रडणे आनी दांत किरलोवणी तुमी फॅशन करून या म्हणून हांव हांगा तुमची कूड नितळणीस कर निर्मळ दवरा तशेंच मन सुगेचें नेसान नेसा जेजू मुखार येतना मोना नितळ दवरा काळजां पवित्र करा आत्म्याची बाचावी जोडा जेजू थंय जिया जेजू सवय तुमी जिया जेजू कसो नितळणीस कर निर्मळ पवित्र भाग्यवंत जेजू सवय देखो सांगा जेजू रुपांतर जाला न्ही शीस सोमायका हांगा ताबोर दोंगरार जेजू रुपांतर जाला पूण ताचे सांगात गेल्ले शीस रुपांतर जावनात कित्याक ऐका आनी आपले दोग जण ताचे लागीं संभाशण करतले मात्र न्ही रुपांतर जाल्ल्या जेजू सवय रुपांतर जाल्ले दोग जणी जेजूच्या संबंधांत आसात हे गरजेचें जेजू रुपांतर जाला आनी रुपांतर जाल्ल्या जेजू सवय दोग जण संभाशण करन आसात कोण ते मोयचे आनी एलिया मोइजे आनी एलिया देखून त्या कंतारांत तुमी आयकतात न्ही मोइजे आनी एलिया कडेन जेजू आसलो उलोवचें पळोवन मोइजे आनी एलिया कडेन जेजू आसलो उलोवचें पळोवन पेद्रू बावडो वेचमेत पावलो रे जेजूको सांगलें थंयसर रावया रे पेद्रू बावडो वेचमेत पावलो रे जेजूको सांगलें थंयसर रावया रे दोग जाण जेजू कडेन संभाशण करना आसात कोण ते दोग जाण मोइजे आनी एलिया संवसारी मनीस की मेलेल्याच्या जिवंतपणा वेळार तुमी आंजा सारके जातले म्हणून कसले सर्गींतावन आयिल्ले आंजा सारके ते देखून रुपांतर जाल्ल्या जेजू सवय संबंध संभाशण कोरिंथांकां बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत 15:50 आनी 1 आमी मोरचे ना आमी रुपांतर जातले म्हणल्यार अर्थ वो आतां कशें मोइजे आनी एलिया जेजूचे कडेन संभाशणांत आसात आमी मोरचे ना आमी रुपांतर जातले म्हणटा देवाचें उतर 1 Corinthians chapter 15:51 आतां एक गूट हांव तुमकां सांगता आमी सकड मोरची आमी कोणी मोरचे ना पूण आमी सकड रुपांतर जातल्या रुपांतर जातल्या म्हणल्यार अर्थ वो रुपांतर जाल्ल्या जेजू सवय मोइजे आनी एलिया कशें संभाशणांत आसात कशें उलयतात कशें एकामेका पळयतात पूण येत एकनात ह्या संभाशणांत ह्या रुपांतरांत येत एकनात येत एकय आसात आतां एका ते महिमेन बरोवन परजळटले ते परजळटले रुपांतर जाल्ल्या वेळार ते गी परजळटले जेजू परजळटलो मोइजे परजळटलो एलिया परजळटलो ताच्या निर्गमना वरवीं देवाची मांडावळ जेरुसलेमान तो कशें संपूर्ण करतलो ते विशयान ते उलयतले मुखार कितें जावंक आसा देवाची कुशी तो कशें पाळटलो संपूर्ण कांय हाडटलो ते उलयतले हेणे पेद्रू आनी ताचे सांगाती न्हिदेन पिकल्ले मागोवंक म्हण गेल्ले कुंभकारणां जावन न्हिदेन पिकल्ले देखून तुमी हांगा मागण्याक म्हणून येवन न्हिदल्या जाल्यार अशें जाता रुपांतर कोणाचें जाता रूप नासतले कोण जातात ऐका पेद्रू आनी ताचे सांगाती जुआंव आनी जाकोब न्हिदेन ते पिकल्ले तांकां ते रुपांतर जावंक ना पूण तांकां हे रुपांतर जाल्ले ते पळयतात तशी सबार काळटावन तुमी हांगा आयल्यात मागण्याक जायती रुपांतर जाल्यात पूण म्हाका कितें रुपांतर आनी कितें जावंक ना कित्याक म्हळ्यार तूं कुंभकर्णाक न्हिदता हे मात्रणी न्ही दोग मात्रणी आमच्या मना खंय खंय सर हांवें केदां म्हणटाले बॉडी प्रेझेंट मायंड एबसेंट सबार फावटी मागण्या वेळार तेंच जाता बॉडी प्रेझेंट मायंड एबसेंट मना चंचल जावन खंय गी भोश आमी आसा पुनरुरांत मन आसा दुबयंत या कुवेटांत विजाक
पूण हांगा आयल्या देखून तुमची तेसावांकान येवन येनाका तेसावांकान येवन आयल्यार तुमकां बेसावां मेळनात कित्याक म्हळ्यार हांगा देवाचो तुमचो संबंद जोडटा आसतना तुमची मनां खंय आसात त्या देखून आनी कोणाची तेसावां तुमी कान घेवन कांय जायना भाव पूण बदलाक जेजू हो संबंद जोडल्यार मात जेजू आमी मेळून मागणें केल्यार मात जेजू सांगाता घेवन आमी वचला न्ही माथेवाच्या वांजेलांत वचून 18 आनी 20 खंयसर दोग वाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात खंयसर दोग वाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे बेसावांनी येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे बेसावांनी ये देखून थोड्यांक हांगा तेसावां घेनात म्हणून आमकां नाका तुमची तेसावां बेसावां तरी घेयात तुमी आनी घरा बसल्या कडेन तुमकां बेसावां मेळटा म्हण चिंतिनाका काल युट्यूबार आयकून यवानी प्रसाद आयकल्ल्या वेळात ना हें सांगाता मेळचें गरजेचें उडोवली बाबा विक्रमान ताजो उल्लेख केला भावार्थ्यांचो मेळ तुजो म्हजो आमचो भावार्थ सांगाता घेवन पूण तेगी न्हिदोन आसले ते सांगाता नासतले जेजूचो पेद्र हांव जाकोब जेजूचो भावार्थान सांगाता नासतले देखून तांकां खाली पळोवंक मात्र मेळ्ळें आनी ते कितें म्हणटात पूण ते जागे जातच जेजूचो वैभव आनी ताचे सांगाता उबे आसलेल्या दोगांक तांणी देखले जेजूचो वैभव तांणी देखलो ताचे सांगात आसलेल्या दोगांक तांणी देखले पूण तसो वैभव आनी जोडूंक ना तसो परजळ हांकां मेळोंक ना तेंचें रुपांतर आमचें जावंक ना आसा बारपटी अशें जाता हेरांचें आमी रुपांतर पळयता म्हजें रुपांतर केन्ना जायत म्हज्या जिणेची बदलावण केन्ना जायत ही आमच्या मतीक येना खाली पळयता मात्र ते दोग जेजूक सोडून वेचे वेळी पेद्रो जेजू लागीं म्हणालो आतां ते दोग जेजूक सांडून वेतात जेजू कडेन संभाशण करून जेजू थंय मेकळे जातना पेद्रो जेजू कडेन म्हणटा कितें म्हणटा मेस्त्री आमी हांगाच आसलेलें बरें आमी 3 तांबो मारया एक तुका एक मोयचेक आनी एक एलियाक पळय आतां ताका सकलो वचूंक नाका हो परजळ हें रुपांतर हें सोम्यातीन जाल्ली बदलावण पळयतना संवसार नाका कितें जाय हांगास म्हणजे कोणा सांगता खंयसर ताबोर दोंगरार कशें आमकां बघना गे आमी जेजुवेंत आसल्यार मरया बरी हांगास रावया म्हणून जाता न्ही गे पूण जेजू म्हणालो ना आमकां वचोंक आसा आमचें रुपांतर जाल्यार पावना तुजें म्हजें आमचें रुपांतर पळोवन जिणेची बदलावण पळोवन हेरांतय रुपांतर जावंक आसा देखून मुखार कितें आयकता आमी अशें तो उलोवन आसतनाच एक कुपान येवन तांचेर दांपण घालें कुपान तांचेर दांपान घालें बापान तांकां आयकाशें केलें कुपान तांचेर दांपान घालें बापान तांकां आयकाशें केलें मोगाचो पूत ताकाच आयका रे कितें सांगता तेंच करा रे मोगाचो पूत ताकाच आयका रे कितें सांगता तेंच करा रे वेता वेता काळोख जाले पावलो गोड्या माथ्यार वेता वेता काळोख जालो पावले गोड्या माथ्यार थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कुपान थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कुपान आंग वस्तुरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत आंग वस्तुरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत दोवें जालें नेसन ताचें दोनकारां प्रासून नितळ दोवें जालें नेसन ताचें दोनकारां प्रासून नितळ कुपान तांकां वेडो घालतना तांकां एक कितें म्हणटा तो संदेश मेळटा कितें तो संदेश तवळ त्या कुपान तावन एक ताळो आयकलो एक ताळो बापाचो ताळो सर्गीचो ताळो तांणी आयकलो हो म्हजो पूत हो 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 आनी कोणी न्ही कितले धाकले आसात हो एकलोच उडोली बरें कर आमच्या भयणीन नतालियान कितलें बरें मागणें केलें
बापामध्ये आणि आमच्या म्हजेमध्ये तू एकलोच मध्य असतं, एकलोच तू एकलोच असो. मी वैज असो वैज, दोतोर असो दोतोर, शिक्षक असो शिक्षक. कितलें बरें करून अर्था बरीत भावार्थाची साक्ष म्हळ्यार ही भाव भयणी न्ही. हांव गेलो थंय सांगलें हांवें उलयलें, कोणा कडेन उलयल्लें आमकां आयकोंक नाका. तूं जेजू कडेन कितें उलयलां, जेजू तुजें कितें तुजे कडेन कशें उलयलां, कितें उलयलां तें उलय हांगा. म्हज्या नंडेक सांगलें, म्हज्या नंड्याक सांगलें, म्हज्या मेवण्याक सांगलें, म्हज्या ना तें गरजेचें न्ही आमकां. देखून हेरान तावन तरी शिका न्ही गे. भावार्थाची साक्ष म्हळ्यार ही, म्हजो जेजू, म्हजो स्वामी, म्हजो राजा, म्हजो धनी, म्हजो इश्ट, ती तुजी भावार्थाची साक्ष. तेतून हांवें सांगलें तुमीच म्हजी दादोसकाय, तुमीच म्हजो मुकूट. जेजू थंय थीर रावा म्हळ्यार तूं असो आयको मेळटाना आमकां आनी कितें भास सोडटा, आनी कितें ह्या देवाचें उतर, आनी कितें तुमकां हाडया जेजूच्या एकवटान, आनी कितें तुमकां दवरया जेजू सांगाता म्हणलें. म्हजी दादोसकाय ती जावन आसा, म्हजो मुकूट तो जावन आसा, म्हजो हुस्कोय तो जावन आसा. कोणें कितें दिलें, कोणाक आमी कितलें दिलें हें गरजेचें न्ही. आज जेजूतान म्हाका कितें मेळ्ळें, हांव कितलो जेजू थंय घट जालां, तीर जालां म्हणलें. हांवें सांगलां न्ही कोलोसेकारां पयल्या पत्रां वचो 2:6 आनी 7. Colossians chapter 2 verse 6 and 7. क्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हणून स्वीकार केला तुम्ही देखून, सोमी म्हणून स्वीकार केला देखून ताचे सोमे जियोंक फुडें ताचे सरा. सवे जियोंक फुडें सरा. तुमकां शिकयला त्या तुमकां प्रमाणे शिकयलेल्या त्या प्रमाणे तुमची जिणेची पाळां तुमच्या जिणेची पाळां ताचे रोंबोन दवरा. आज सांगायचे म्हजी जिणेची पाळां जेजू थंय रोंबल्यान, म्हजो भावार्थ जेजू घट जाला. इज द शुअर फाउंडेशन, इज द रॉक ऑफ माय लायफ. तो जावन आसा म्हज्या भावार्थाची बुन्याद. देखून सांगा बाप तेंच सांगता, कोपान तांकां दांपान घालें, बापान तांकां आयकाशें केलें. मोगाचो पूत ताकाच आयका रे, कितें सांगता तेंच करा रे. मोगाचो पूत ताकाच आयका रे, कितें सांगता तेंच करा. कितें सांगता तो ताळो? हो म्हजो पूत, ओ म्हजो पूत हांवें विंचून काडलेलो, हांवें विंचून काडिल्लो. ताका आयका. एकलोच दोग न्ही, 4 जाण न्ही, 10 जाण न्ही, एकलोच. ताका आयका न्ही तांकां आयका. असं जाल्यार सब तुमच्या मतींत कन्सायचंय. कोणाक आयकाचंय? मरियमायन कितें म्हळें? जोन संवंजेला वचो 2:5, जॉन चॅप्टर 2 verse 5. मरियन कितें म्हळें? तो कितें सांगता आयका. तवळ तवळ ताच्या आवयन साकरांक सांगलें, आवयनी साकरांक तेंच सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें करा. बापानी तेंच सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तेंच करा. हांवूय तेंच सांगता, तो तुमकां कितें सांगता तें करा. तुमकां शिकून आमी न्ही, ताका ताका जेजूक आयका. आनी जर तर हांव जेजू भायर कितें सांगता तें तुमी कान उड्याक, तेंच गरजेचें न्ही. पूण जेजू विशयान हांव कितें सांगता तें घट्ट धरा. ताळो तांणी आयकलो. ओ म्हजो पूत, ओ म्हजो मोगाचो पूत, हांवें विंचून काडलेलो, हांवें विंचून काडिल्लो, ताका आयका. ताका आयका. आयक तूं बापाक, आयक ताच्या पुता, आयका तुमी देवा बापा सर्गीन तावन तो उलयला. आयक तूं बापाक, आयक ताच्या पुता, आयका तुमी देवा बापा सर्गीन तावन तो. कोणाक आयकाचें? हाज्या पयलीं हांवें सांगलां न्हय आपोस्तलाच्या कृत्यांचा वस्वार 5 आनी ओळ 19. Acts chapter 5 verse 19. पूण ते राती सोम्याच्या Acts chapter 5 verse 29. तवळ पेद्रोन आनी धर्मदूतांनी जाप दिली, पेद्रोनाने धर्मदूतांनी जाप दिली, आमी देवाक काल आमी जायचंय, देवाक काल जायचंय, मनशांक न्हय. मनशांक न्ही. आवसवा 4 ओळ 19. Acts chapter 4 verse 19. कोणाक आयकाचें तें तुमी आमकां सांगा म्हणटात. पूण पेद्रोन आनी जुवान तांकां जाप दिवन जाप म्हळें, दिवन म्हळें, देवा मुखार खंयचे समा, देवा म्हाका खंयचे समा. देवाक आयकोवचे प्रास तुमकां आयकोवचे समावे. तरी कोणाक आयकाचें? हांगा जर तर आमी कोणी 7th आसले कोणी तुमकां कितें सांगतात जेजू विरोध, देवाच्या उतरा विरोध, कोणाचें आयकनाकात. म्हजें आयकनात, कोणाचें आयकनाकात. कोणाक आयका?
जेजूक ऐका. ओ म्हजो पूत, ओ म्हजो मोगाचो पूत, हांवें विसरून काडलेलो, ताका ऐका. जालें गे. हो ताळो तमतस थंय जेसू एकलो आसलो. शिसांनी हो गूट सांबाळलो आनी आपणे देखले संगते विशान तांणी कोणायकी कितेंय सांगलें ना. पळयांनी तांकां मात हो गूट उगडापो जालो. आज हो गूट तुका आनी म्हाका आमकांय उगडापो जाला. साबार जाणांक कळीत जावंक ना. हें रुपांतर तुजें आनी म्हजें आमचें जायजें जाल्यार आमी समजून घेवचें. तुजें आनी म्हजें आमचें जिणेचें रुपांतर जाता जेजू थंय मात्र बाम जेजू विणे तुजें म्हजें आमचें जिविताचें हें जिणेचें रुपांतर खंडीत जायना. हांवें सांगलां न्हू, जिणयेच्या पयनार सोमियो म्हजो करमगत, जिणयेंतल्या हर एका गरजा म्हजो बरो इश्ट तो. जिणयेच्या पयनार सोमिया म्हजो करमगत, जिणयेंतल्या हर एका गरजा. वळख त्या भयणीन म्हणलें की अंग येवन देवचे उतर कितलें हाळू जालां, कितलें नाका जाल्लें आसलें, बरोवन दवरलें आसलें, आज कितलें हाळू केलां जेजून. तुमकां बघना गे, म्हाका 27 वर्सां बघता सगळें हाळू जालां. नाजाल्यार पुर्वज आनी मालगडे आनी आवय बापायन म्हणून आनी वडील आनी संस्थेनी समाजान संघान ह्या पळय सभेन म्हणून कितें पुरो म्हातार थारायिल्लें दवरलें वतुरलें. बाबा हें करा तें करा, हें करून नजो तें करून नजो. बाबा आतां जेजू एकल्याक धरल्या पुरो सगळें हाळू जालां. मातेव सुवांजेला वचो 11:29 म्हजें जूं तुमी घेया म्हणल्यार अर्थ वो ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 11:29. म्हजें जू तुमच्या खांद्यार घेया म्हजें जूं तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजें लागचें म्हजें शिका. लागचें तुमी शिका. कित्याक हांव बोळ्या आनी कालत्या काळजाचो. हांव खंयच्याच वत्ताडान केन्नाय खंयसरी मागणें चलोवन वरिना. म्हजे खासगी मागणें जाल्यार वत्ताडान हांवें मागणी करचें देखून हांवें मागणी ना, हांव करना. कित्याक म्हळ्यार तितलें हाळू जायचें. हांवें खंयच्या घडये म्हणून सकाळीं दनपारां सांजे खंयच्या वेळार खंयच्या घडये खंयच्या काळार खंयच्या जाग्यार म्हणलें म्हाका पडोवन वचना. तितून पण हाळू येना. पूण तुमी थोड्यांनी कायदे केल्यात. तुमी गेलो मात जायचे तुमी बसचे हांवें बसचे. थोड्यांक बसोंक नाका जाल्यार तूं सांगता देखून बसतात आनी तुकतात. गॉड हें मागणें जायना. म्हज्या लायफांत हांवें तें केल्लें वत्ताडाक लागून. पण आज खंयच्याय घडये खंयच्या वेळार संदर्भा प्रमाणे केन्ना अर्गां दिवंक फावो जाता तेन्ना अर्गां, केन्ना स्तुती करूंक जाता तेन्ना स्तुती, केन्ना आराधन करूंक जाता तेन्ना आराधन, केन्ना ताजे उतार परत्यान आयकूंक जाय तेन्ना. हाळू कसले त्यो रिती रिवाज्यो रेगड्यो कायदे कानुना म्हजेर वत्ताड गेले नात. देखून खंयच्याय वेळार खंयसर अवकाश आसा थंयसर त्या वेळार खंयचेय पयलू तूं कितें म्हणून कितें तुमी परत तांतूं तशें चिंतून गेल्यार तुमी तें मागणें जायना. ह्या रितीन आतां दुसऱ्या वाचपांत ऐका तेन्ना तुमकां समजतलें. फिलिपकारांक बरयल्या पत्रांत आनी आवस्व 3:17 आवस्व 4:1 सांग पौल फिलिपकारांक बरोवन कितें सांगता ऐका. भावा भयणीनो, म्हजो पाटलाव करा. हांवें दिल्ल्या आदर्श प्रकार चलतल्यांची साल तुमी धरूंक शिका. हांवें काल सांगलां कित्याक पावल धैर्यान सांगता म्हजो पाटलाव करा. कित्याक म्हळ्यार साऊल आसलो तो आतां कितें जाला. पावल म्हणल्यार सुद्दां कितें कोणाचो शिश्य जाला, कोणाचो पाटलाव तो करनासा. कितल्या जाणांचो देखून तो धैर्यान सांगता. कोरिंथीकारांक बरयल्या पहिल्या पत्रांत हांव 11:21 सांगता. 1 Corinthians chapter 11:1 सांग पावल कित्याक अशें सांगता ऐका. देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता. हांगा ऐका, हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता देखून तुमी म्हजो पाटलाव करा म्हणटा सांग पावल. देखून हांगाय तुमकां सांगता हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता देखून तुमी म्हजो पाटलाव करा. म्हळ्यार म्हज्या सांगाता रावून सेवा करा म्हूण तुमकां आपोवणें दिता. आनी जर तर तुमी चिंतात ना हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करिना म्हूण हें नाकात. हांव एकूच आपोवन एकूच आसा. हांव म्हज्या जेजूचो पाटलाव करना आसा, ताजी सेवा करना आसा, ताज्या राजा खातीर वावर करना आसा. देखून तुमकां सगळ्यांक स्वागत, खंयच्याय वावरांत स्वागत. देवाचें उतार दिवंक स्वागत, गायन करूंक स्वागत, संगीत खेळूंक स्वागत, हांगा वाचूंक स्वागत, ह्या सेवा दिवंक स्वागत, खंयचें स्वागत. कोणाक स्वत्ताड ना, कोणाक स्वत्तायन आपयल्लें ना, कोणाक स्वत्तायन हांगा राव म्हणलें ना. पूण हांव तुमी कोणीय येना जाल्यार हांव समजना तुमकां
कोणी नटल्यार कोणी येतात म्हणून तुम्ही दिसता तो पाटलाव करता जाल्यार तो खरो पाटलाव न्ही. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. No turning back, no turning back. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. हे तुझ्या म्हज्या आमच्या जिवितांत तिरजायचे. कोणी आसात म्हणून हांव जेजू सवय आसा म्हळ्यार तें खरें मिसावनी. हो आसा तो आसा ही आसात म्हजे सवय देखून हांव म्हजे पाटलाव करता म्हळ्यार तो खरो पाटलाव न्ही. जेजू म्हणा तुकाच तुवें सांडूंक की आसा. तुझ्या आवयक बापायक मात बायलेक भुरग्यांक मात न्ही भावांक बहिणीक मात न्ही तुकाच तुवें. देखून तुजो हुस्को घाले तुजें चुकालें म्हणटा तूं हो हांव एकलो कसो तिची तापय नाका. तेची ताप आसल्यारय तुका जसो पाटलाव करूंक जायना. देखून हांगा सांग पावल तशें म्हणटा कितें म्हणटा आयका. भावा भयणीनो म्हजो पाटलाव करा. म्हजो पाटलाव करा. हांवें दिल्ले आदर्श प्रकार चलतल्यांची साल तुमी धरूंक शिका. ताणें दिल्ले आदर्श प्रकार कोण ते देवाचे पाळटला तांची मात्र तुमी साल धरूंक शिका. कारण हाचे पयलें हांवें साबार फावटी तुमकां सांगलां आनी आतांय रोडोन परत्यान तेंच सांगता. पावलाची ते बोगना म्हजी बोगना जावन आसात. परत्यान हांव तुमकां सांगता कितें तें. जायतीं जाणां आपले साली वरवीं क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्ले बरी चलतात. दीस रात जेजू खातीर वावरता पूण जायतीं देवाचे उतर आयकून हांगा येवन तांच्या साली वरवीं क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्यात म्हणटा देवाचे उतर. म्हजे दुस्मान न्ही म्हजे दुस्मान कितले जाल्यार वडना. तुमी हांगा येवन देवाचे उतर आयकल्या उपरांत तुमच्या साली वरवीं देखून ताका एका आदल्या रितीन सांगलें बाबा तुज्या भयणीक हांगा रितीर बरी जाता आनी बरें सारकें सांगता म्हणल्यार कांय फरक पडना. हांगा रितीरेन 5 दीस आसून तूं पाटी वेतान तुजी साल कशी जाल्या तूं कितलोय रुपांतर जालाय कितली तुजी जिणी बदलल्या कितलो तो मोवाळ मायपास जालाय तें पळोवन ताका कळाचें. ताणें येयची न्ही तुजें आयकून तुजें म्हजें आयकून हांगा कोणी येनात. तूं आतां पाटींग गेल्ल्या उपरांत हांगा आयिल्ल्या वरी कितलें तूं मागण्यांत कितलें तूं बावरतांत कितलें तूं मोगान कितलें तूं हेरांच्या गरजांत कितलें तूं दुसऱ्या सवय तुज्या उतरांनी हें मोवाळ मायपासेन तूं उलोवन आसाय तें पळोवन हेरांनी हांगा येयचें. आज हांतू आमी क्रिस्ताच्या कुर्साचे कितें जाल्या क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्ले बरी चलतात. जावन आसा. हेरां कडेन तर्क करूंक उलोवंक वचनाका. पळयलें का भयणी मागलें न्ही हांवें अशें सांगलें तशें सांगलें उलोवंकूच ना बाबा भयणी तर्क करूंकूच ना. हांगा येयलें तुजें बरेंपण सांगचें. हांगा येवन तुका कितलें बरें जालां तुज्या बऱ्या सालींत तांचें थंय नातलें बरेंपण तुजें थंय तुवें दाखयचें आनी तुजें बरेंपण हांगा येवन कितलें तुवें जोडलां म्हणलें तें दाखयचें. कोणा कडेन तर्क करून कांय जायना बाबा. तर्काक देवा नाकात कोणाक सांगोंक वचनाकात. कांय जायना बदलाक नो म्हाका तो बरो तुका तो बरो म्हाका हो बरो. आमी कोणा विशयांत उलयता तें त्या ब्रदरा विशयांत या फादरा विशयांत आनी या सेवाका विशयांत आमी उलयता न्ही जेजू विशयांत. एक सेवाकांक मुखार दवरून तुमी सांगो नाका तो ताजें बरें जाता ताचें बरें जाता. त्या दाळा तुमी जेजूच्या एकवटांत नात. म्हाका म्हजो जेजू मेळ्ळो म्हाका जिवीत मेळ्ळें म्हाका सत कळ्ळें. आज हांव स्वतंत्र जाला. आज म्हजे थंय भिरांत ना. कालच हांव कोणाकी मेळलो ना भिरांत ना भंय म्हजे थंय ना बेश्टावणी कोणाकी. हांव निश्चिंत निर्भीत म्हज्या जेजून म्हाका सुटका दिल्या. हें जायचें देखून कुर्साचे दुस्मान जावचें नाका. नास तांची अंतव्यस्त म्हणून तशें गेल्यार तुज्या म्हणजे आमच्या भावात तसोच तो नास. आमी चिंचें कोणा कडेन आमी आतां अशें उलयल्या वरवीं आमी ताका जिखता म्हण ना खंडी जिखाना. बदलाक तुमचो संबंद तुटता आनी दुस्मानकाय सडटा वाडटा आनी मागीर नासूच तांची अंत्यावस्था म्हूण येत. तांचें पोटच तांचो देव. मागीर कितें करतात
खाली पोटा खातीर न्ही दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर आज हांगा आयिल्ल्यानी आमी ते मुखार दवरचे न्ही आत्मीक खाण खालें ते कोणी सांगलें केदाळ 3 दिसांचे फेस्त आसलें खळो नासतलो खंय तो भाव एक दीस तिका सांगलें आज जेवण आसा म्हण आयलाय गी म्हणलें खंय त्या दीस जावन येवंकूच ना धैर्यान सांगलें ना जावं पुरो ताणें आज जेवण आसा म्हण आयलाय गे म्हणलें खंय त्या दीस जावन खंयचे आयकना मागीर पोटूच जावंक नजो तुजें आनी म्हजें आमचें आमचो देव हेंची तापूस येवं नजो बदलाक सगळो दीस खायना जाल्यार वणी पियेना जाल्यार वणी सकाळ सांज मुसर देवाचे उतार आयकूनच आमी माते वसवांजेला वसवर 4:4 मनीस उंड्या वरवीं जियेना देवाच्या तोंडांतल्यान येता उतरा वरवीं जियेता आयका पूण जेसून तांकां जाप दिवन म्हळें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र न्ही बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरांची येता देवाच्या उतरां वरवीं जिवीत म्हाका जाणवाय म्हाका कृपा म्हाका सकत म्हाका आदार म्हाका शांती म्हाका समाधान म्हाका मोग म्हाका उजवाड म्हाका अशेंच पोटूच जाता तांच्या कितें तांचो देव लसूंक फावो जाल्ल्या कृत्यांची ती बडाय उलयता संवसारी मनीस संवसारी विशयांत संवसारी खाणा जेवणा विशयांत बाडाय उलयतात न्ही संभ्रम आचरण इतलो लोक आलो तितलो लोक आलो ती बाडाय आमकां नाका संवसारी वस्तू शिवाय हेर संगतीक ती मोल बांदिना तूं कोणाक मोल बांदताय हांवें सांगलां तुमकां म्हाका संवसारांत केदो व्हडलो शिकपी आसलो केदो व्हडलो ग्रेस्त मनीस हांव ताका लेखूंक लेखिना उक्त्यान सांगता बदलाक दुबळ्या धाकट्यांक पंजाबांत एकल्यान मोबायल रिपेर करचे एका साद्या मनशान येदोळ पयले आसल्या चीफ मिनिस्टरांक आनी सोलवयला जाणात गे तुमी कालच्या रिजल्टान मोबायल रिपेर करच्या आम आदमीच्या पार्टीच्या एकल्यान पयलेच्या वडवड कितल्या वर्सां जिखिल्ल्यांक ताणें सोलयलें एका साद्या मनशान हांव खाली दाखलो मात दिवचो तुमकां हांगाय तेंच ल्हानांतल्या ल्हाना पैकी देव विंचता देखून केन्नाय तुज्या म्हज्या आमच्या उलोवण्यांत कितें आयकून नजो संवसारी वस्तू शिवाय हेर संगतीक ती मोल बांदिनात देखून केन्नाय उलयतना तुज्या घरा विशयांत कारा विशयांत कारबारा विशयांत दरबारा विशयांत नाका भाव भयण मातणी मस्त शिकोवंक आसा आमकां आम आदमी म्हळ्यार आमी पूण ह्या संवसारच्या शिकप्यांक ग्रेस्तांक ह्या राजकीयांतल्या वडिलांक तें पुराय तांची धर्न हाल्ल्या आस पूण आज तुवें आनी हांवें अशें आसूंक जाय अंतस्करणी दुर्बळी तांचे जावन आसा सर्गींचे राज कोण सादी बळी पृथ्वी जातली तांचे नाका सोम्याच्या एक वटांत आयिल्ल्या उपरांत खंयचें वट पण नाका वडवीक उलयता तो कोरिंथीकांना पहिल्या पत्रांत अवस्वर 1:31 1 Corinthians chapter 1 and verse 31 सांग पावलूस म्हणटा वडवीक उलोवंक जाय वडवीक उलोवंक सोदताय तर सोम्याची वडवीक उलय आज केन्नाय तुमच्या मुखार हांगा आमची वडवीक आमी उलयल्या इतलें जालें इतलें केलें थंय केलें हांगा केलें इतलें जालें आज आमी वडवीक तुजी गायता उपकार हांव आटयता ताणें केल्ल्या उपकारांक रावता ताणें केल्ल्या उपकारांक सदांच ऋणी रावता गोड वत्रांनी व्हड ताळ्यान सोम्याक हांव नांव वाडटा नव्या गितांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाखणटा अशें तुवें आनी आमी उलयचे वडवीक सोम्याची कोणी आसल्यार जेजू बरें कोण ना जेजू सारको कोणी ना जेजून म्हाका आज जिवीत दिला जेजून म्हाका आज बक्षानान दिला वडोल त्या भयणीन मागलें न्ही संवसारी मनीस हांवें सांगलां न्ही असलो मोग आजून पर्यान कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना असलो मोग आजून पर्यान कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो पातकी म्हणून पयस केल्लो ना मनशां बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना
पातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना मनशां बरी पातका म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना मनशां बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू ही वड विकुलेचे तुम्ही कोणी बक्षिनातल्या रे म्हाका कांय परवाना कोणे म्हाका बक्षिला तुम्ही म्हाका कोणी लेखीन आतल्या रे परवाना कोण म्हाका लेखता तुम्ही म्हाका सांडल्या रे कांय फरक ना कोणे म्हाका सांडूंक ना वाव बघा ना तुमकां म्हाका भोगता देखून तावचो गट्ट निट्ट पेट्ट आनी उपकार आमी जाल्यार सर्गीचे नागरीक हे गरजेचे आमी संवसाराचे नागरीक न्ही आमी सर्गींचे नागरीक दायजी सर्गींच्या राजाचे थंय तावन येवचो आसा त्या सडवंदरा सोम्या जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळोवन आमी ती आसा वाट पळोवन आसा हांवें सांगलां आमी पोंडाक लागीं न्ही सर्गाक लागीं आमचे दीस वेता वेताना प्राय सडटाना आमी पोंडाक लागीं न्ही आमी सर्गींच्या राजाक लागीं मात्र न्ही हांवें जायते फावटी तुमकां सांगलां तुमकां आदेस मागोवंक येवच्या चड लोक थंय तुमकां स्वागत करूंक येतलो म्हजो बाब माय म्हज्या कुटुंबाची सोयरीं धैरीं म्हजो आजो मात्रणी म्हजो पंजो मागीर म्हजी पणजी सगळीं थंय सड आसात की हांगा सड आसात आं क्रिस्ताच्या एकवटांत समाज चिंतून पळया क्रिस्ताच्या एकवटांत आशिल्लीं हांगा आतां आमी इतलीं जाणां जाल्यार रे हांगा सड आसात की थंय सड आसात ऑन कोर खंय दवरलो खंय मती गेला आहे तुमच्या मती कसं म्हज्या मती केदाळ आयला देखीन तुम्ही संवसारात चिटकाल्यात रुपांतर जायनात सर्गाक आशिल्ल्यार आमी रुपांतर जाता परतेन वाचती वळ रोमाकारां म्हणल्या पत्रां 12:2 संवसारची साल तुमी आदारी नाकात रोमन्स चॅप्टर 12:2 ह्या संसाराची साल तुम्ही आदारी संवसारची साल नाकात तुमी आदारी नाकात बदलाक तुमची मनां नवी तुमची जावं मनां नवीन जावं तुमच्या जिणेचें रूपांतर जावं जिणेचें रूपांतर जावन आतां पाटी दुसऱ्या वाचपाक आनी ती वळ 21:21 सर वस्तू आपणा खाल करूंक शकतले आपले पदवेन आमची ही किरकोळ कूड रूपांतर कर देखून आतां आमी कुडींत जियेता देखून आमकां भिरांत ही किरकोळ कूड रूपांतर कर्ण ती आपले महिमे बरीत कुडीचे स्वरूपायेक तो हाडतलो देखून आमकां ही कूड जाय गी पूड जावची माती जावची कूड जाय गी मैमेवन जावची कूड जाय मैमेवन जावची कूड जाय जाल्यार ही कूड जाय जे पूड या माती दोळू कूड आमची जाता दोळू माते तर केत्या जळटात पोंडा मेल्ल्या उपरांत कोण पावती आत्म्याक तुज्या कोण राखती मेल्ल्या उपरांत कोण पावती आत्म्याक तुज्या देखून कुडीची दाजूस काय नाका आत्म्याची बादशावी आनी माने अवस्वर 4 वळी देखून म्हज्या अतिमोगाच्या बाबा भयणीनो तुमकां पळोवंक हांव सदां कितलो लालयता तुमी म्हजी दादोसकाय आनी म्हजो मुकुट पळय आनी देखीन समेच्या एकवटांत आसचें चड समेच्या मोगान जियोवचें उजवाडान चलचें आमच्या भावार्थाक आमी अशी साक्ष दिवची हांव जेजू सवें आसा जेजू म्हजें सवें आसा काल ह्या भयणीन तिजी धूव इस्काला गेली एग्जामा पळयतना जेजू तूं म्हजो हांव तुजो म्हणलें तें आसलें तें रबर बँड टिचरीन वोण काडलें दिना म्हणलें की पाटीन दिना म्हणा खंय ते ल्हानशे भुरगे रडटाले म्हणटा म्हाका अपमान करूं ना ताणें जेजूक अपमान केला म्हणून पूण तुजो जेजू तुका सांडून वेता हें हँड बँड तो तुजो जेजू आहे तुज्या भावार्थाक एक साक्ष मात दी न्ही वर दोर म्हजो जेजू म्हजे सवें आसा तो व्हरूंक तुका जायना म्हूण सांग रे हँड बँड वर आनी कितें आसा वर पूण म्हजो जेजू म्हजे सवें आसलो तो तुवें आपणायचें जाल्यार म्हजे बरी तुवें ल्हान जायचे काल तो जायचे काल तें जायचें म्हूण सांग तितलेंच हांगा आसा जाप म्हजें कोंत वेलें म्हजे गेलें भिंतीन वेलें म्हजो कुरीस वेलो म्हजो बायबल वेलो व्हरून दी पूण तुजें सवें आसलो जेजू कोणी व्हरूंक शकतात गी त्या जेजू घट्ट धरून राव
जेजू थंय जिये देखून सो असल्यान जिवेत जियोंक आब्रामा कडेन एक देव सल्लो करता सगळें वाचचें नाका अवस्वर 15 आनी वळ 7 अब्राहमान सर्वेस्पराक सत मानलो आनी हे ताचे नितीवंतपण म्हण लेखून आयलें. देवाक ताणें सत मानलें सरस्पराक ताणें सत मानलें ताजे पयलें 5वी वळ कितें म्हणटा उपरांत सर्वेस्पर ताका भायर आपूण व्हरून सांगी लागलो मळबाग दिसलाय आनी तुज्यान तांगता जाल्यार नेकेत्रामेज आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें हेस बरी तुजी संतत जातली. नेकेत्रां बरी तुजी संतत जातली. आतां नेकेत्रां म्हणटा ना नेकेत्रां म्हणटा कितें तुमकां समजता उजवाड परजळ रुपांतर म्हळ्यार कितें परजळ पळय मू आतां सावलो आसलो पावल जालो म्हणल्यार सर्त कितें तो जालो परजळचें उजवाडचें एक नेकेत्र. आमचो भाव डॉक्टर संतोश आसा ताणें बरीं नांवां दिल्यात भुरग्यांक पयल्यांच्या भुरग्याक किर्तन म्हणून आनी दुसऱ्या भुरग्याक उजवाड म्हणून आतां तिसऱ्या भुरग्याक कितें नांव दिता म्हाका कळीत ना भोवशे परजळ म्हण दिता गे प्रज्वल म्हण दिता गे कोणाक पळयावया न्ही पूण हांगासर कितें म्हणटा नेकेत्रां बरी तुजी संतत जातली. देखून देवाच्या भुरग्यांनी नेकेत्रां बरी परजळचें म्हळ्यार तूं देवाक वळखून तुजें आनी म्हजें आमचें रुपांतर जायचें आंग वस्तूर जळजळेत सगळो जागो परजळेत आंग वस्तूर जळजळेत सगळो जागो परजळेत दोवें जालें नेसन ताचें दोनकारां प्रासनितळ दोवें जालें नेसन ताचें तूं आनी हांव आमी एक नेकेत्र म्हणल्यार तुमच्या मतीन कसय आनी आमी काळोख आमी उजवाड आमी काळोख न्ही आमी जोन्स वांजेल अवस्वर 8 वळ 12 जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 जोनच्या वांजेलांत अवस्वर 8 वळ 12 जेसू परत्यान तांचे लागीं उलोवन तांचे लागीं म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पूण ताका जिवीत असो उजवाड जातलो उजवाड जिवीत असो उजवाड एक नेकेत्र परजळचें नेकेत्र उजवाडाची भुरगीं म्हळ्यार अर्थ तुजी संतत हांव मळबा वयल्या नेकेत्रां बरी वाडयतलो आनी सडयतलो म्हळ्यार देवाच्या भुरग्यांनी देवाच्या सारक्याचें आनी सुरपायाचें जावन जियोवचें जावन असो रुपांतर. देव म्हळ्यार कोण जुवांचें पयलें पत्र अवस्वर 1 वळ 5 जुवांचें पयलें पत्र अवस्वर 1 वळ 5 देव म्हळ्यार कोण देव म्हळ्यार उजवाड देव म्हळ्यार तरी हांव आनी तूं आमी कोण त्या उजवाडाचें एक कीट नेकेत्र आत्मा परमात्मा का एक अंश है समजालें न्ही तुमगे किटाळ देव म्हळ्यार उजवाड हांव आनी तूं आमी एक नेकेत्र हांगा तर पळयतना राती नेकेत्र पळयतना कशें दिसता तुमकां एका किटाळा बरें दिसना एकच आसा गी मेजूं जाता खंड जायना कोणा वरी साथ दिना देखून हें बसयलां अशें जाय जें तुजें आनी म्हजें आमचें रुपांतर आनी त्या दाळा आमी देवाचीं भुरगीं नेकेत्रां बरीं परजळटल्या. आतां मुखार आयका अब्राहमान सर्वेस्पराक सत मानलो आनी हें ताचें नितीवंतपण म्हण लेखून आयलें. ताणें ताका म्हळें सत मानलो सर्वेस्परा सत मानलो. देवाचें उतार आयकून आमी कोणा सत मानदिची देवाचें उतार आयकून आमी कोणा सत मानदी देवाचें उतार तुका आनी म्हाका आमकां कितें उगडापें करता सत उगडापें करता. सत म्हळ्यार कोण देव सत बाप सत पूत सत पवित्र आत्मा सत वय मू हांगा देवाचें उतार तुमकां कितले पटी आयको मेळटा तितले पटी आमी कोणा सत मानदिचे सत मानता देवाक ताजे क्लास पुताक आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताक ताजे उपरांत पवित्र आत्म्याक वय मू देखून सत मानचें गरजेचें. देखून रुपांतर जायचें तर हांवें आनी तुवें आमी उतारी सत मानदिचे आनी देवाचें उतार जर आमी सत मानिना आज हांव तुमकां सांगता देवाचें उतार सत मानलेल्या वरवीं आज हांव म्हज्या भावार्थांत घट आसा. देवाचें उतार म्हाका खंय दुबाव आसलो तर डावट आउट आय बिलीव देर फॉर आय बरें उड आसा तुमकां हांव सत मानता देखून हांव जियेता. दुबाव आसा जाल्यार प्रभाव ना बदलाक दबाव. देवाच्या उतरांचेर तुका दुबाव आसा जाल्यार तुजेर पडटा दाबाव
संस्थेचो दाबाव, वडिलांचो दाबाव, रिती रेग्रांचो दाबाव, नियमांचो दाबाव, हें कर तें कर म्हणलो दाबाव. तूं स्वतंत्र नाही, गुलाम. पूण जेजू थंय तूं आसाय तर सत म्हणटाय जेजूक वय तर पूत तुका सुटका दिता. कोण तुका सुटका दिता? कोणी तुका म्हाका आमकां सुटका दिल्या. जेजू आयला जिवेत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सुटका देव, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला जिवेत जावं, जेजू आयला आमकां. देखून आज जेजू तावन सुटका मुखार ऐका. ताणें ताका म्हळें, हांव तो सर्वेस्पर तुका ह्या देशाचो दायची करचे खातीर कालदेयाच्या ऊर नगरांतलो तुका भायर हाडिल्लो. भायर काडला. जेजू वरविंगड गेलो, दोंगराक गेलो, ताकाच ताणें भायर काडलो. हांगा ऊरू शहरांतलो, ऊरू म्हणल्यार गांवांतलो आब्रामाक सरस्वरान भायर काडलो. हें भायर काडचें गरजेचें भावा भयणीन. आमी वरविंगड जाग्यार कितें आयला? थोडे फावटी म्हाका चिंताप येता, पूण हांगा देवाच्या उतार म्हाका सत कळीत करता. पयस धांवन येतात तुमी, सकाळीं उठोन तुमी येतात, कितल्या कितल्या पयसतान तुमी धांवन येतात, पूण वरे विंगड जाग्याक तुमी येतात. पळय मग विंगड पळय की न्ही. हांगाय कोणें सरस्परान ताका ऊर नगरांतलो तुका भायर हाडिल्लो तो. तेन्ना अब्राहमान विचारलें, सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तूं म्हाका ताचो दायजी करतलोय म्हूण म्हाका कशें कळटलें? आतां सरस्पराच्या उतरां पाळो दिल्यार मात पावना. दायजी करतलो म्हूण कशें कळ्ळें म्हणटा देव ताका एक बली भेटोवंक सांगता. कितें ती? सर्वेस्परान जाप दिली, 3 वर्सांची एक पाडी, 3 वर्सांचो एक बोकडो, 3 वर्सांचो एक बकरो, एक कवडो आनी एक पारवो म्हाका हाडून दी. अब्राहमान ह्यो मनसती हाडल्यो, त्यो कातरून 2 अर्दां केली आनी ती अर्दां एकामेकाक फूट करून दवरली, पूण सुकणीं ताणें कातरली नात. ही बली ताका भेटोवंक देव ताका फरमायता आनी तो बली भेटयता. आनी 12वी वेळ म्हणटा बली भेटोवन कितें जाता तो? दीस दारीर पडटना अब्राहमाक गाढ न्हीद पडली आनी तो भियान तरतरलो. तो न्हिदला, पूण आतां 17व्या वळींत तो न्हिदोन आसतना कितें जाता? दीस दारीर पडोन काळोख जालो तेन्ना एक दुवरतें आंकटें आनी एक जळती सूट दिश्टी देव पडली. धाकल्या रुपार ताका रुजू करता. एक दुवरचें आंकटें आनी एक जळती सूट दिश्टी पडली. आनी ती मासाच्या कुडक्या मदल्यान उतरोन गेली. पयलें बली भेटयल्या वेळार देवान धाडलेलो उजो ते बालयेक ग्राश ना जाल्यार ती बली देव स्विकार करिना म्हणलो अर्थ. पूण हांगासर ताजी बली देवाक मेसवाली, मानवाली. देखून एक गाडणी देत आसल्यार आकटें पेटता, जळती सूड दिश्टी पडटा आनी मासाच्या कुडक्या मदल्यान ती उतरोन वता. आनी त्या आदी सरस्परान अब्रामा कडेन सल्लो केलो म्हणटा देवाच्या उतार. कसलो सल्लो तो? तुजे संततीक हो देश हांव दितलो, इजिप्ताचे न्हंयतावन युफ्राटीस महान्हंय पर्यंत. आतां एक चिंता पळया, देवान असलो सल्लो कित्याक केलो? तुज्या संततीक हो देश. तुका भुरगीं नात, बाळां नात, तुका काय आस्तीची गरज आसा? सांगा. भुरगीं बाळांतल्यांक आस्तीची जाग्याची गरज आसा. पूण हांगा देव अब्रामाक कितें म्हणटा? तुज्या संततीक हो देश हांव दितलो. दोगांक हांगा साराक आनी अब्रामाक भुरगीं जायना जाल्यार देश जाय, गांव जाय, ल्हानशे भाड्याचें कूड पावना मरता पर्यंत. पळया न्ही पळया. पूण आमी चिंतूंक वचना. ह्या भासावण्यात आटापून असो गटू. तुज्या संततेक हो देश हांव दितलो, इजिप्ताचे न्हंयतावन युफ्राटीस महान्हंय पर्यंत. गड सयत दाखयता देव. गड एका न्हंयच्या तडी तावन आनी एका महान्हंयच्या तडी पर्यंत. म्हणजे केनिताचो आनी कितल्यो कितल्यो गांव आसात पळय. गांव मात्र न्ही, कितले आसात? केनाजितांचो, कादमोनितांचो, हित्तींतांचो, फेरिजितांचो, रफाईतांचो, आमोरितांचो, कानानगारांचो, गिर्गाशितांचो, हेवितांचो आनी जेबुजितांचो देश हांव तांकां दितलो. सर्वांचो देश तुका दितलो. तुका दिता जाल्यार तितली संतत वाडाची न्ही ताजी. वाडल्या गी ना. आज देवान बसयले तांकां दिलां गी ना. पळया न्ही बसावनी. ते हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगलें एकलो पयलीं येतालो मागण्याक. आतां येना. खंय आसा गुत्त ना. आसा गी कोरोनान वेला गी गुत्त ना. ताणें येवन म्हाका एक सवाल केल्लें. ताका आनी कोण विचारलें खंय फादर जेरीक वचून विचार म्हणून. अब्रामाक उतार पळयार भुरगो जल्मालो. आतांच्या म्हाताऱ्यांक कित्याक जल्माना म्हणून.
कोले सवाल पळया मनशांच्या मोतीन कोणी पुरे सवाल जातात पळया आब्रामाक ताजे उतार प्रेयर इजाक जल्मालो आतांच्या म्हाताऱ्यांक कित्याक जल्मोंक ना म्हणून ताजे फादर जेरिकेसार म्हणटा आयलो आनी विचारलें ताणें म्हाका आनी कोणी खंयचे सवाल विचारले स्वामी हांवें सवाल म्हाका न्ही तुका कितें जाप दिवचें सांग म्हळें तितलेंच जेजून अशें उतार दिलें गे आब्रामाक देवान बसयल्लें आतांच्या म्हाताऱ्यांक बसोवंक ना आब्रामाक देवान बसयल्लें आनी देव विश्वासी हें तो करतलोच पूण आतांच्या म्हाताऱ्यांक आनी म्हाताऱ्यांक बसोवंक ना पळय कशें उतार आयलें देखून ही बसवणी आब्रामाक दिल्ली बसवणी आमी त्याच भशेन देवाक आब्रामा बरी काळज जाता विश्वासी रावता सरस्परा सत मानता तर तुस बसवणी तुजेर आनी म्हजेर आमचेर आसा तेच बेसांव तुजेर आनी म्हजेर आमचेर आसा मात्र न्ही सियोनांत सरस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं जीनभर जेरुसलेमचे भाग तुका पळोवंक मेळूं तुज्या भुरग्यांचें बरेंपण पळोवचें भाग तुका फावो जाव म्हणून देवाचें उतार सांगता वय मो हेंच भाग खरेंच जेजूक वळख काडल्यांक जेजू सवें जियेतेल्यांक जेजे एकवटांत आसलेल्यांक देव फावो करतलो ह्या सुभावार्थांत आमी आनी घट जावया तिर जावया आनी ती कृपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.